सिंतो आयलंड ही गाडीची दशा पळया. हे कित्याक जाता अशें, हेका कारण कितें आहा? ही बरीच स्पिडीन येयल्या कशें दिसता आनी स्पिडीन येयल्या कारणान हो चकनाचूर जाला आनी भितुरलो बलून्स आहा तो ओपन जाल्या कारणान हे सगळेची दशा अशी जाता. खंयच्या खंय बशीक बिशीक धाडोन आपटोन दुसरी गाडी ह्याच रोडार तुमकां आतां आमी धवी दाखयल्ली त्याच रोडार ही दुसरी गाडी. आतां हांगासून ती 100 मिटर 200 मिटर ती फुडें आहा. म्हणजे आपटून ह्यो गाडी कश्यो फुडें गेल्या त्यो पळय. म्हाका सांग, आता गाडी 4 दीस जाली हिंगा रोडार पडला, अजून ते क्लियर कित्याक जावंक ना? खबर आसा 4 गाडयो तुमकां आमी दाखयल्या. त्या 4 गाडयां मदीं आतां तुमकां सांगता ज्यांची ती परिस्थिती जर तुवें पळयली कशी चेपणी जाल्या तरी बरी ऑन द स्पॉट कोणूच मेळूंक ना. जी धवी गाडी आसा ती पयलीं तुमकां दाखयली त्या गाडयेक खरें म्हणून जाल्यार मदीं भितर बलून फुटलो म्हणून ते वाटावले भुरगे आनी यंग भुरगे ते अशे वाटावल्या कारणान हे अशें. आतां थोडो एक 2 जाण कितें हॉस्पिटलान आसा म्हणटा, अजून काय तेंकां आमी चवकशी करूंक ना. पळयतलें हांव ह्याक विचारतलें कितें जालां काय जालां अशें. हे गाडी कितें आसा न्ही, हायवे रोड जाय तसो रूंद बांदलेलो आहा, जाय तसो हायवे रोड बांदलेलो आसा आनी लोक सामके स्पिडीन भाडें आपल्याक परत परत मेळोंक जाय हें करूंक जाय म्हणून लोक गाडी घेवन धांवत रावतात. प्रायवेट गाडी धांवता, ते टॅक्सीवाले धांवता, तितून 2 व्हिलर बी आहा तेंचें मरण जाता. आनी ह्या हितून जो 2 व्हिलर बी सांपडलेलो तो ऑन द स्पॉट गेलो. आतां ते कारींतले कारी म्हणून तरी मातशी मानसिकी जालो. त्या दिसा तरी हांवें आयकोंक नासलेलें की कोण तरी मेला म्हणून. आतां हांवें ताकाच आयकलें की हॉस्पिटलान बी सिरियस आसा अशें म्हणटा. 2 जाणां कितें आसा आतां म्हटलें हांवें 4 दीस जाले रस्त्यार एक गाडी आसा म्हणून तेंचे हांव सगळे ते फोटो बिटू काडून पळयतालें कितें जाता आनी काय जालें. कितें आसना मरे, देवान आमकां जिवन जगपाक दिलां पूण तें कशेंय जगप न्ही. पयसो मेळटा म्हणून कितेंय करप न्ही. आपल्याक जाय तशी गाडी जर 60% 60 लिमिटान गेली 80 हितून गेले जाल्यार कितें जाता. आमी कितले फावटी तरी सांगलें गव्हर्नर ते बसया गाडयेक ते बसयले तशें बसयल्या कितें जाता लिमीट उरता. गाडयेचो लिमीट जावपाक बसयले त्या लिमिटान ती गाडी धांवपाक जाय म्हणून तुमी जाता तेन्ना कोणाक तें मान्य जायना. ताका लागून तशें येयना आनी अशें करून हे एक्सिडेंट जाता. कोण वायट दिसता ते कितले तरी लाखांचे आतां नुकसान. आतां हे गाडी परत तयार करप म्हणजे आनी एक नवें जिवन त्या गाडयेक. आतां इन्शुरन्स कोणाचो भरलेलो आसता तांचो भरलेलो नासता अशा वेळार धांदळ जाता. म्हणून आमच्यो मागण्यो आहा लोकां कडेन की रोड सरकारान जितलो रूल केला म्हणून तुमी रूंद जावन जाय तशें स्पिडीन वचोंक जायना आनी आपली काळजी घेया. आनी बाकी देवाची मर्जी, मरपाक जाल्यार तो मनीस कसोय मरता पूण अशें मुद्दम जावन आंगार घेवप हें बरोबर ना. पण एक मनशान मरे 4 गाडयेन नुकसान केलें म्हणून आमचे हेज्या पयलीं सुद्दां आमी म्हणटा स्पीड गव्हर्नर बसोवपाक जाय जेणे करून गाडयेन नुकसान जायना आनी स्पिडीन लोक लिमिटेन वयता. पण खुबश्या लोकांक ते नाका. असली कंपनीन खंयची गाडी सुद्दां काडली स्पीड गव्हर्नर बसोवन जर गाडी काडली लोक घेवंक सोदिना. कित्याक लोकांक सामकें स्पिडीन वचूंक जाय. सरकारान रस्ते बरे रूंद केल्या जाय तशें वचूंक दिता. एक मनशाक लागून एक मनीस चूक करता. आज तुमी पळयलें 4 गाडयो डॅमेज जावन पडल्या. ताका नुकसान कोण? अशा रितीनी लोकांनी गाडी चलयतना लिमिटेड रावपाचें जेणे करून दुसऱ्याक नुकसान करपाचें. तुमकां इतलोय जीव दिवपाचो जर इच्छा आहा जाय त्या जाग्यार जीव दिवपाक थंय दिवपाचें अशें दुसऱ्याक नुकसान करून हें म्हजें मागणें आसा. आनी खरें म्हणीत जाल्यार न्ही भुरग्यांनी आपलो विचार करपाक जाय. 4 आने सुबेज मेळटा म्हणून एक
पयशे कमोवपाच्या आशेन नाका जाल्ले स्पिडीन तुमी वयता आनी दुसऱ्यांक पुलीस स्टेशनार येयल्ली आमी तुमकां आमी दाखयल्यात सगळे हे म्हणजे गाडी कशी इनोवा एक्सिडेंट जाल्या सगळी चटणी जाल्या त्या इनोवाची आनी काल खंय तरी एफ.आय.आर केल्या खंय बांदोडकर हवालदार म्हणटा तेणें एफ.आय.आर केल्या त्या भुरग्या कडेन खंय गाडयेचो खंय इन्शुरन्स पात्रांवान भरूंक ना त्या भुरग्या कडेन बॅच नासलेलो खंय आनी अशें करून ती एफ.आय.आर आतां केल्ली आसा आनी हवालदार तेचो खंय आसा तो बांदोडकर हवालदारान ती केस आतां रजिस्टर तुमी पळयल्या कशा रितीनी गाडी स्पिडीन आसल्या कारणान ती अशी डॅमेज जाल्ल्या कारणान भितुरलो बलून फुटून जेन्ना त्या भुरग्याक सेव केलें खरें थँक गॉड म्हणपाचें कित्याक अशा भयंकर रितीनी त्या गाडयेक मारलो 4 गाडयांक तुमी पळयले 4 गाडयो धड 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 करून तरी बऱ्यो त्या रोडार त्या वेळार स्कूटर नासलो म्हणून स्कूटर जर त्या वेळार तेन्ना वयताना जर मेळ्ळें ऑन द स्पॉट तो वयतलो आसलो आनी कित्याक हे लोक जे गाडी आसलेले सगळे जाणां गाडये भितूर आसले म्हणून कोणाकूच डॅमेज जालें ना बारीकशे कोणाक एक हात दुखता हातीक कितें मार बसला काय पांयांक कितें मार बसला आनी मातसो तकलेक सिंपली मातशें म्हणजे कमी इंजुरी आसा अशें म्हणून आतांच म्हाका हवालदारान बांदोडकरान सांगलां आनी हेका लागून आमी मुद्दम ती इन्क्वायरी करपाक आसा